आज नोवेनाचो आठवो दीस। आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा मोरी आमकां आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांक आनी प्रायवंताक मान दिवंक आपोवणें दिता। कुटुंब मोगाचें, देवबरेंतेचें आनी हेरांच्या गरजाक भावचें आसा तर ताका प्रमुखकारान आमच्या वडिलांचें मार्गदर्शन। आमच्या कुटुंबांत आमच्या वडिलांचें मार्गदर्शन आमकां एक देख जावन आसा। मोरी कुटुंबांत जियेले, कुटुंबांत ते ल्हान व्हड जाली, कुटुंब जावन आसा आमकांय मोगाचें आनी सर्वांक मोगाचें। त्या देखून आमी वडिलांक आमी मान दिवंक आसा। मोरी देवाच्या उतराक खालती मान घालता आनी देवाक ते विधेय जाता। जेजू देवाक आनी ताच्या वडिलांक विधेय जालो तर मोरये परी आनी जेजू परी आमी आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक आनी आमच्या वडिलांक आनी प्रत्येक जाण प्रायवंताक मान आनी गौरव दिव्या।